4 वर्सां पयलीं 4.5 वर्सां जाली 4.5 वर्सां पयलीं तुमी एक म्हजेर विश्वास दाखयल्लो आनी म्हाका निवडून दिलो आनी निवडून येतकूच आमची खुबशीं सपनां आशिल्लीं, खुबशीं आमकां वास्को सुदारणा करपाची आशिल्ली आनी आमकां सदांच सांगताले की पयल्या फाटी आमदार जेन्ना जाता तेन्ना तुका 5 वर्सां शिकपाकूच वता म्हूण तुवें एडमिनिस्ट्रेशन कशें करप, फायली कश्यो पास करप, प्रोजेक्ट कशें हाडप आनी कशें क्लियर करप. पूण आज म्हाका खूब आनंद दिसता सांगपाक आमच्या वास्को भितर सद्या 22 प्रोजेक्ट चालू आसा, 22 प्रोजेक्ट चालू आसा आनी तातूंत भितर आज हे 3 प्रोजेक्ट स्टार्ट जाता. आनी ते कित्या खातीर जाता जाल्यार आमचे कडेन असो मुखेलमंत्री आसा जाणें केन्नाच खंयच्याच गोश्टीक ना म्हणूं ना. हांव सदांच तांकां म्हणटा आमच्या गोंयचो तूं कुबेर म्हणून, तुजो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक जाय आनी तुजो आशिर्वाद आसल्या जाल्यारूच गोंयान सगळी उदरगत जाता. आज गोंयभर उदर जाता. तुमी हांगच्यान पेडण्या धरा, पेडण्यासून काणकोण धरा, उदरगतीचेंच राजकारण. आनी ह्याच राजकारणा खातीर आज भारतीय जनता पार्टी देशभर म्हाका दिसता फुडल्या टायमाक आनी गोंयान आनी युपीन हे सरकारां येवन पंजाबान सरकारां येवन म्हाका दिसता पुराय देश हो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांनी जातलो. ताजे बद्दल आमकां कांयच दुबाव दिसना. हालींच आमी बंगालाक पयले कशें आमचे सरकार येले ते हे सगळे कित्या खातीर येता आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांचेर विश्वास, गोंयान आमचो आदरणीय मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी बाकीचे सगळे मंत्रिमंडळ तांचेर विश्वास आनी तांची काम करपाची पद्दत. हांव सदां म्हणजे हांव आनी संकल्प सदांच आमी फर्स्ट टायमर आमकां सदांच तांचे कडेन पांयां पडचें पडटा. पुणून आमकां एकाय मंत्र्यान आपल्याक असो म्हणजे पांयां पडून तुजें काम केलें अशें केन्नाच करूं ना. खंयची फायल आमी घेवन गेली ती केन्नाच नेगेटीव बाबा हें जावपाना नाजाल्यार कितें जावपाना अशें केन्नाच ना जाता. म्हणजे भरभरून आमकां प्रेम दिलें, म्हाकाय दिलें आनी संकल्पाकूय दिलें. आनी त्या खातीर दोनूय मोविन सरान तर मोविन सराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत वेगळें गणीत वेगळें आसा. हांव ताजेर उलयना कित्याक तांचें खूब एक्सपिरियन्सूय आसा, तांकां खबर आसा कशें कितें काम करप. पूण आमच्या सारक्या आमदारांक ह्या म्हणजे हे सगळे आमचे आवय बापूय कशे आमी सदांच मोविन सराक पालक मंत्री म्हणटा, बेश्टोच म्हणना पालक मंत्री. आमचे कडेन कितेंय आमकां डिफिकल्टी आसली, खंय आमी अटकता जाल्यार आमी मोविन सरा कडेन वता, एडवायस घेता, बाबा सर कितें करूं हांव, कशें करूं, आनी ते एडवायस करता. म्हणूनच तर आज आमी पळयतात की वास्को भर आज आमकां भरपूर प्रोजेक्ट्स म्हणटा ते आमकां दीत वता. हांव एकूच ह्या प्रोजेक्टाचेर उलयतां. ह्या प्रोजेक्टाचे म्हणजे आमी सदांच आपल्या भाशणांत म्हणटा की आमचे डबल इंजिनचें सरकार म्हणून. आनी आमचें ऑपोजिशन आमकां सदांच टोमणे मारता कितें डबल इंजीन काय म्हणून. ह्या ब्रिजाचें म्हाका याद जाता जेन्ना हांवें पयलीं प्रोजेक्ट प्रपोजल घालो, आमी घालप आसा मुखेलमंत्र्या कडेन. मुखेलमंत्र्यान 3ऱ्या दिसा आमचे अश्विनी वैष्णव जो आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा ताका पत्र बरयलें की हांगा अशी अशी गरज आसा, ह्या भागांतल्या लोकांक सपोज फाल्यां कितेंय जाय ट्रेजेडी जाल्यार हांगच्यान एम्ब्युलन्स येवपाक शकना म्हणून. आनी त्या खातीर 3 दिसां भितर बरयतकूच एक्झॅक्टली 9 दिसां भितर रेल्वेचे ऑफिशियल्स आमच्या वास्को येता, ताजो एस्टिमेट करता आनी 1.5 म्हयन्या भितर तो सँक्शनूय करता आनी तो एप्रूव जावन आज तो आमकां हे आतां आमचो ब्रिज आमकां दिसता. हे दाखोवन दिता की आमच्या स्टेट आनी सेंटराक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसलें जाल्यार कितलें बरें कोऑर्डिनेशन जाता तें. आनी त्या खातीर हो प्रोजेक्ट येता. हांगा एक भव्यसो आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येता, थंय आमी हाजेर लायलां, कितें येतलें तें हांगा सगळें तें तुमी पळोवपाक शकता. पूण हांव मुद्दम मागता, आमी ही एरिया जी आसा अरावंड 13,000 एरिया आसा, हांगा आमचो ओपी आसा जो कोमनीदादीचो हें आसा, थोडोसो जागो फाटल्यान इल्लो उरला, एक 4,000 स्क्वेअर मिटर सपोज इल्लो उरला. हांव तांचे कडेन विनंती करता, आमच्या वास्कोकारा खातीर आमकां कसलोच इंट्रस्ट ना, आमकां इंट्रस्ट वास्कोकाराचो. तुमी सपोज तो जागो आनी थोडे लँड डोनर्सूय आसा, हांव तांचे कडेन विनंती करता की तो सपोज आमकां तुमी एक एनओसी दिवन दीत जाल्यार आमी मुखेलमंत्र्या कडेन पांय पडून म्हाका दिसता कशेंय करून तो आनी वाडोवपाक घेवपाक पसून आमी फाटीं सरपाक ना. आनी मुखेलमंत्रीय बी त्या करपा खातीर आमकां कसोच फाटीं सरपाना इतलें हांव सांगूंक सोदतां. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता तांकां की मुद्दम हो 4,000 स्क्वेअर मिटर आमकां कशे भशेन दिवचे ताच्या खातीर आमी आतुरतेन वाट पळयतले. हांव म्हजें भाशण चड लांबयना कित्याक सगळ्यो बाकीच्यो गोश्टी मुखेलमंत्री उलयतलो. आज इतलेंच सांगूंक सोदता की आज वास्को आमचे उदरगतीच्या हाजेर इल्ले इल्ले स्टार्ट जावपाक लागला, इल्ले इल्ले चेंज जावपाक लागला. आनी तुमचो असोच साथ आसलो जाल्यार हांव तुमकां आश्वासन दितां
की फुडल्या 2 ते 3 वर्सां भितर वास्को हे टोटली बदलून दवरपाचें काम आमी सगळे मेळून करतले इतलें हांव तुमकां आश्वासन दिता। आनी हे कित्याचेर दिता की आमकां वास्को खातीर 140 कोटी, 1 आनी 2 कोटी न्ही, 5 कोटी न्ही, 10 कोटी न्ही, 20 कोटी न्ही, 140 कोटी आमच्या मुखेलमंत्र्यान दिल्या। 140 कोटी म्हाका दिसता फुडल्या 5 वर्सां खातीर आमकां खूब जालें, म्हणून म्हाका दिसता मुखेलमंत्री आमचो कुबेर, हांव सदांच ताका कुबेर म्हणटा, तो दीत आसता आनी वास्कोकारां खातीर आनी मुरगांवकारां खातीर तो दीत आसता। तांकां अशीच बरें आरोग्य मेळचें आनी ताणें वास्को मुरगांवा खातीर दीत रावचें। दाबोले तर ऑटोमॅटीक मेळत आसा। म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज आमी सगळे युनायटेड रावपाची गरज आसा। आज आमी 30-40 वर्सां वास्को भितर कसलेंच डेव्हलपमेंट पळोवना। तुमी पळयलां जाल्यार सांगा, हाज्या पयलीं खंयचें डेव्हलपमेंट वास्कोन तुमी पळयलां जाल्यार सांगा। आज जे डेव्हलपमेंट जाता हे आमी 30-40 वर्सां वास्कोकारांनी केन्नाच पळोवना। हांगा सायडीनूच आशिल्लो रस्तो 15 मिटरचो रस्तो जाता, 15 मिटर रस्तो जावन तो डायरेक्ट ब्रिजा सकयल्यान वता। म्हणजे अशी सुंदर अशी संकल्पना आमच्या मुखेलमंत्र्यान आमकां करून दिल्ली आसा, घडोवन दिल्ली आसा। आनी ताज्या खातीर म्हाका तर अजिबात भंय दिसना। म्हाका तुमचेरूय विश्वास आसा आनी म्हज्या मुखेलमंत्र्याचेरूय विश्वास आसा की हे 140 कोटीचे डबल बसून आमकां मेळटले। हो फंडूच तसो आसा। आमचो मुन्ना मुजावर हांगा आसा, जाणें हो फंड आमकां हाडपा खातीर खूब प्रयत्न मदत केली। आमचे आदरणीय आमचो UD मिनिस्टर ताणें आमचे सगळे प्रपोजल सेंटरा कडेन दिले आनी लास्टाक पयशे जाय न्ही, लास्टाक पयशे फायनान्स जावपाचे आसता। ते पयशे हाडपाचें काम आमच्या ऑनरेबल CMन आमच्या खातीर केलें आनी आमकां ही व्हडली भेट वास्कोकारां खातीर दिली। हांव सदांच असेंब्लीन बोवाळ मारतालो की आमची वास्को स्मार्ट सिटी जावपा जाय, स्मार्ट सिटी जावपा जाय। आमच्या वास्कोचेर तुमी दुर्लक्ष केला म्हणून आतां ते कंप्लेन करपाक आमचे कडेन जायना, कित्याक मुखेलमंत्र्यान आमकां कांयच ना म्हणल्यार 300 ते 400 कोटी ते दिल्या आनी आतां 150 कोटी दिवन म्हाका दिसता वास्कोकारांक तुमी उपकृत करून दवरल्या। आनी फुडल्या काळांत हांव तुमकां म्हाका मुखेलमंत्र्याक सांगन दिसता मुरगांव तालुक्यांतले 4य सीट हे भारतीय जनता पार्टीचे आसतले, हाजे बद्दल आमकां कसलोच डावट ना। तुमकां डावट आसा? कोणाकूच डावट ना। इतलेंच सांगता आनी म्हजे काबार करचे पयलीं हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन 1-2 रिक्वेस्ट दवरता। आमचो तिलक मैदान जाचे बिल्डींग आसा ताजे मातशे कपचे कॉलेप्स जाताले, तांणी एप्रूव केल्ले आसा, ते मातशे बेगीन करून आमकां दिवचे, जेणे करून पावसा पयलीं तें काम सुरू जालें जाल्यार आमकां हे जातलें। आनी बुटेपाटाचें अपग्रेडेशन तें एक धाकटो 2.5-3 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा, तोय तुमी आमकां करून दिवचो इतलेंच मागता। परत एकदां मुखेलमंत्र्याक मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आनी खरोखरच हांव CM सराक हांव तोंडार बसून सदांच सांगता, तुवें जे वास्कोकारां खातीर केलां ते वास्कोकार आयुश्यान केन्नाच विसरपाना। आनी अशेंच तुमकां भारतीय जनता पार्टी बरोबर आमी रावन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याचे हात आनी घट करपा जाय आनी 27 परत एकदां आमकां मुखेलमंत्री म्हणून दोतोर प्रमोद सावंत होच परतो जाय, हो आमी निर्धार करया। इतलेंच सांगता, परत एकदां देव बरें करूं। जय हिंद, जय गोमंतक। आमदार आनी आमचो मित्र बाब दाजी सालकरांक जे आयज सगळे घडोवन हाडलेले आसा आनी हे तेणें आपल्या स्वताच्या मेहनतीन चीफ मिनिस्टराच्या आशिर्वादान हो आयज 3 प्रोजेक्ट तेणें सक्सेसफूल करून दाखयलेले आसा। एक म्हणटा तो ऑलरेडी जो ब्रिज आसा, जो एक इम्पॉर्टंट आसलेलो तो आयज आमी इनॉग्रेट केलेलो आसा, तेजें ओपनिंग जाल्लेलें आसा। आनी हे 2 जे प्रोजेक्ट आसा मल्टीपर्पज स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स आनी दुसरो जो कमर्शियल कॉम्प्लेक्स जो चीफ ऑफिसराच्या बंगलो आसलेलो थंयसर, हे दोनूय प्रोजेक्टाचे आयज जे फावंडेशन घातलेलें आसा, म्हाका दिसता हे आमच्या वास्कोकाराक लागून एक व्हडली देण आसा। तेज्या लागून हांव तुमच्या आमदाराचे दाजी सालकराचे तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेंच्यांनी तेज्या आदाराचेर हे घडोवन हाडलेलें आसा म्हूण तांकां दोगांयकूय धन्यवाद म्हणटा। कित्याक ही गरज आसलेली, कित्याक आयज आमी पळयता हो जो ब्रिजाक लागून जो लोकांक त्रास जातालो आनी आयज आमी जो ब्रिज आयज आमी एक ट्रायलूय पळयली, सगळी फायर ब्रिगेड थंयसून गेली। सो हे मेन आसलेले जे फायर ब्रिगेड हाच्या भितर बाकीचे कमर्शियल व्हेकल्स जे थंयसून येवंक शकनासले तेवूय येवपाक तांकां आतां मेळटले। आयज जे हिसपान दाजी सालकर वास्कोचो आमदार म्हणून काम करता
आणि जेन्ना तो काम करता तेन्ना तो बारेक सामान्य मनशाच्या काळजा पर्यंत हात घालून ते काम करता कित्याक ताका खबर आसा कित्याक सामान्य मनशाक बारीक मनशाक कितें गरज आसा आनी त्या प्रमाणे तेणें हे सगळे प्रोजेक्ट घेतलेले आसा कित्याक हालींच आमी पळयला तेणें मार्केट कॉम्प्लेक्स फीश मार्केट कॉम्प्लेक्स तो कंप्लीट केलेलो आसा थंयसरूय ताका खरंच शाबासकी दिवपाची आसा आतां फुडलो प्रोजेक्ट बस स्टॉपाचो तेणें घेतलेलो आसा होय इतली वर्सां पेंडींग आसलेलो बस स्टॉपाचो इश्यू तेणें हातीन घेतलेलो आसा तो बेगीनच्या बेगीन तो तडीक लायतलो आयज येदे व्हडले 2-3 नवीन प्रोजेक्ट आमी पळयता आनी तेज्यात लागून आतांच दाजीन म्हटलां तशें हे सगळे करतना जर खरो कोणाचो सपोर्ट जावो आदार जावो जाल्यार तो आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो दाजीन म्हटलें की आमी दोगूय जाण नवीन आमदार हांवूय फर्स्ट टायम आमदार दाजीय फर्स्ट टायम आमदार बट जे हिसपान आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जो स्पेशल हांव म्हणटा एक स्पेशल आशिर्वाद आमच्या ह्या मुर्मुगांवाचे म्हणल्यार वास्को आनी मुर्मुगांवाचे दोनूय आमदाराचेर जो आशिर्वाद दवरलेलो आसा तेज्या आशिर्वादान आयज आमी इतले सगळे हे प्रोजेक्ट आसा ते सक्सेसफूल करूंक शकले आयज आमी पळयला कितें हालींच जे इलेक्शन जालें वेस्ट बेंगलाक थंयसर जे हिसपान भारतीय जनता पार्टीन जे आयज इतली लीड घेवन 2/3 मेजॉरिटी घेवन आयज थंयसर आमी आमचो सरकार घडोवपाक वयता त्याच प्रमाणे आसामाक 3rd टायम म्हणल्यार हॅट्रीक मारली आनी त्याच प्रमाणे पोंडिचेरी जो आमचो ऑलरेडी गव्हर्मेंट आसलो थंयसर आमी परत ते आमच्या हातीन येयले अशें पळोवपाक गेले केरला फर्स्ट टायम आमी 3 सिटां घेतली म्हणल्यार जे आमचे 21 सीट नासले आमदार ते 3 सीट म्हणल्यार आयज जे हिसपान भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रोग्रेस जाल्लो आसा आनी हालींच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे हेड ऑफिसान जेन्ना आमी सेलिब्रेशन करताले जेन्ना आमचे वेस्ट बेंगल आनी बाकीचे स्टेटीचे तेन्ना आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेन्ना थंयसर सगळ्यांक सांगले आनी आख्या गोंयकारांक उलो मारलेलो आसा कित्याक जे 2027 जे इलेक्शन येतले ते 2027 आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे 30 सीट येतले म्हणून आनी तेज्या लागून आमकां तुमचो सगळ्यांचो सहकार जावो पडटलो सगळ्यांचो सपोर्ट जावो पडटलो आनी तेज्या मदीं वास्कोचे सिटूय आमकां तितलेच म्हत्वाचे आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा तुमी जे सगळे जाण हांगा येयलेले आसा ते परत एकदा दाजी सालकाराक जिखोवन हाडटले म्हणून हाडटले काय ना हाडटले काय ना सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी जे हिसपान दाजी काम करता म्हाका पूर्ण खात्री आसा दाजी सालकर परत एकदा वास्कोसून निवडून येतलो हे तेच्या भितर मातसो दुबाव ना सगळ्यांचो तेजेर आशिर्वाद आसा आनी परत एकदा दाजी सालकराक जे हिसपान तेजे जे काम चालू आसा अशें तेका देवाचो आशिर्वाद आसूं आनी तेका बरी ताकद दिवं आनी बरें आरोग्य दिवं अशीच फुडें आमच्या वास्कोकारांची सगळ्यांची सेवा करपाक लागून परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद जय गोवा.